नमस्कार. आज जे मिराबागाचे लोक जे आसा ते एज्युटेशनाक हांगा बसलेले आसा आनी आमचो गांव आमकां जायो, आमकां बंधारा नाका हे स्लोगन घेवन आज ते एज्युटेशनाक बसलेले आसा. आनी हो भाग जो आसा तो आमच्या सावर्डे मतदारसंघात येता. आनी हांव किल्लपाल दाबाळचो एक्स सरपंच आनी आतां एक्टींग पंच आसा. तेन्ना ह्या लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो आमच्या लोकांची समस्या अशें जाणून घेवन ह्या लोकांक सगळ्यांक आमच्या सपोर्ट करपा लागून आमी हांगा आयिल्ले आसा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयज कालच्यान 3 दीस आनी 3-4 दीस लोक हांगा बसल्या. एक्चुअली 1.5 वर्स पयलीं सावन हें चालू जाल्लें. तें मदीं थंडावलें, मंद जालें की कॅन्सल जातलो अशें लोकांचो भावना आसली. म्हणून तांचे समस्या कोणीच आयकोन घेवना जाल्यार तांकां कोणाकडेन ते पद्दतीन मांडपाच्यो, ते पद्दतीन मांडले ना जाल्यार लोकप्रतिनिधी आसा ताणें सुद्दां ह्या लोकां मदीं घेवन ह्या लोकांक घेवन चर्चा करून कशे पद्दतीन हांगा जातलो काय ना जातलो, तो फिजिबल त्या जाग्यार बसतलो काय ना बसतलो, ह्यो समस्या लोकांच्यो कोणाक जाणून घेवना. आनी काल अकस्मात हांगा येता आनी मशिनरी घेवन येता आनी गांवच्या लोकांक कांयच विश्वासाक घेयनासतना तुमी जर अकस्मात घेवन लोकांचेर जर घालता जाल्यार हे गांव लोकांक येदो व्हडलो बसलेलो गांव जो आसा ते लोकांक वालोर कितें. म्हणजे तुमी थंयच्यान पत्र व्यवहार करता, कोणाक कांय विश्वासाक घेवन येता आनी तुमकां जाय तें करता जाल्यार आनी लोक आनी गांवांत आनी कितें रावपाक जाय. हांगा जर परिस्थिती पळयल्यार खरीच बिकट आसा. हांगा जर जो तिणी पळय प्लॅन घेतला तो प्लॅन फिजिबल ना सो दिसता. कित्याक हांगसर ते शेड आसा, देवाचें हें आसा आनी सगळे कठीण परिस्थिती आहा. कित्याक फाल्यां फ्लोटींग जावपाची पळयल्यार परिस्थिती आसा लोकांची. आनी जे गांवची समस्या लोकांक जर प्रॉब्लेम जाता ते प्रॉब्लेम जर सॉल्व करनासतना जर तुमी जर अशें जर कितें करता जाल्यार तें आमी खपोवन घेवचें ना. आनी ह्या लोकांक फाटल्यान आमी खंबीरपणान वतले. मतपुरतें राजकारण करपाचें ना. हांगा कशें आसा लोकांक बाबा विश्वासान घेवपाक जाय कितें जातलें जाल्यार. आयज म्हणटा की हेजे कडेन पत्र व्यवहार केलो, तेजे कडेन पत्र व्यवहार केलो, सगळ्या कडेन पत्र व्यवहार केलो, ते जर वयले लेवलार तुमकां आयकना जाल्यार तुमी ह्या लोकां वांगडा आयज बसपा जाय. हांगसर ह्या लोकां वांगडा खंबीरपणान रावपा जाय. आमच्या गांवां लोकांना नाका जाल्यार तुमी हांगा जबरदस्ती करपाची ना जाल्यार ह्या लोकां प्रमाणे लोकांनी तुमकां पयलीं विरोध करनासलो. लोकांक दाखोवन दिया की बाबा हें आमकां वॉटर टेबल येतलो आनी ते पद्दतीन कांयच इफेक्ट जावचे ना. लोकां पयलीं जाणून घेवनी, लोकांक टायम दिया आनी त्या टायमा प्रमाणे लोक जर लोकांक डिसिजन घेवनी पयलीं कितें तें आनी तेजे उपरांत मागीर तुमी डिसिजन घेया. म्हणून हांगा लोकांक नाका जाल्यार हांगा कोणाकूच नाका अशी परिस्थिती हांगा निर्माण करता. आनी अशें जर तुमी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन करतले जाल्यार हांव सांगता हांगा म्हाका दिसता चिंबला जाल्यार ताची परिस्थिती वायट जातली अशें म्हाका दिसता. कित्याक हांगा एकूच गांव ना, एकूच मतदारसंघ ना. थंय कुडचड्यार येता, परत सांग्यार भाग येता, आमचे खूब लोक आसा, एसटी बांधव आसा ह्या एरियेक, ते लोकांचे कल्टिवेशन खूब आसा. तेन्ना लोकांक प्रॉब्लेम करून आमी थंड येवच्यान आमकां आनी कांय प्रॉब्लेम येना. कितें आमकां सोर्स ऑफ इन्कम कांय ना. लोक ह्या भाटाचेर जावं काजूचेर जगपाचे आनी हो जो आसा तो सोर्स तुमी पिड्यार केलो जात लोकांचो जाल्यार लोकांक जगपाचें कशें. तेन्ना हे प्रतिनिधी आसा ते लोकां मदीं येवपाक सुद्दां भिता. कित्याक भिता म्हाका खबर ना. तुमी येवन लोकां कडेन मांडा न्हू तुमचें कितें तें, लोकांक सांगा न्हू तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा सांगपाक. तेन्ना हांव सांगता तुमकां सगळ्यांक की आमचो पूर्ण पाठिंबा आसतलो तुमकां. तुमच्या फाटल्यान खंबीरपणान रावतले. आमकां नाका, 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 आमकां नाका,